बाबूश जसो भारतीय जनता पक्षाचो पयलो क्रिश्चन खांबो ज्या वेळार मायनॉरिटी BJPक वर्ज समजतले त्या काळान तो पयलो क्रिश्चन MLA जाणे भाजपाक मेटकी मारली। एका अर्थान मायनॉरिटीत भाजपाक व्हरपाचें महत्वपूर्ण काम बाबूशान केलां आनी तें भाजप विसरूं शकना। म्हज्या सरकारांत बाबूश जरी डेप्युटी CM आसलो तरी ताचो अनुभव आनी खास करून कायदो आनी रेव्हेन्यू क्षेत्रांत ताचो हातखंडो जो आसलो त्यामुळे हांव अनेक फावटी ताचें मार्गदर्शन घे। रेग्युलरायझींग अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर्स हो जो कायदो म्हज्या काळांत जालो तातूंत बाबूशान म्हाका मदत केल्ली। तशेंच अलॉटिंग अल्वारा लँड टू द लेसीज होय कायदो ड्राफ्ट करता आसतना बाबूशाचो म्हाका उपयोग जाल्लो। ह्या देशांतली पयली युनिवर्सल हेल्थ इन्शुरन्स स्कीम जी हांव हेल्थ मिनिस्टर आसतना हांवें ड्राफ्ट केल्ली ती बाबूशान आपल्या काळांत ताका व्याप्ती दिली, वायडर केली, भितर आयुर्वेदा बीन हाडले, एम्पॅनल्ड हॉस्पिटलां वाडयली आनी ह्या देशांतली पयली हेल्थ इन्शुरन्स स्कीम ताणें हेल्थ मिनिस्टर आसतना हांव फायनान्स मिनिस्टर म्हणून ताका फंडाची प्रोविजन केलें आनी दीनदयाळ स्वस्थ सेवा योजना ह्या नांवान 3 लाख आनी 4 लाख अशी फॅमिली कवर दिणारी एक दूरगामी दीनदयाळ स्वस्थ सेवा योजना हेल्थ इन्शुरन्स स्कीम ही तो हेल्थ मिनिस्टर आसतना खूब उपयुक्त ठरल्या, सरकारी हॉस्पिटलांकय उपयुक्त ठरल्या आनी मोठ्या प्रमाणार एम्पॅनल्ड प्रायवेट हॉस्पिटलांकय उपयोग पडल्या। बाबूशाचें राजकारणांतसून एक्सीट जावप वचप हें खूबच राजकारणांत पोकळी निर्माण करणारें आसा। एक करारी मनीस, एक मोजक्या शब्दांत खंयच्याय सिच्युएशनाक रिएक्ट जाणारो, अगळ फगळ न उलयणारो, कमीच कमी शब्दांत आपली भुमिका सांगणारो आनी टू द पॉयंट उलयणारो असो बाबूश एक राजकारणांत आपली इमेज केल्ली। फ्रँक ओपिनियन दी, तोंडार एक आनी फाटल्यान दुसरें अशें ताजे कडेन केन्ना जालें ना। अशा म्हज्या राजकीय मित्राक हांव सलाम करतां। खरें म्हणल्यार वायट बातमी काल एक आमकां बातमी आयकपाक मेळ्ळी। आमचे भितरलो आमचो माजी आमदार, आमचो सहकारी विष्णू वाघ हो वायट जालो आनी आज आमकां परत एकदां ही बातमी आयकपाक मेळ्ळी की म्हजो मित्र तसोच ताचे बरोबर हांवें खुबशें शिकलां, ताजे बरोबर काम केलां असो विधानसभेन सहकारी आशिल्लो गोंय राज्याचो एक्स डेप्युटी CM आनी आतांचो म्हापशेचो आमदार हो वायट जालो। वायट दिसता की एक टॉल लिडर जाणें फाटले 20-22 वर्सां आमचे बरोबर आसा आनी ताणें ह्या पार्टीक वयर व्हरपा खातीर जो प्रयत्न केलो आनी त्या प्रयत्नान ही पार्टी इतली फुल्ली। जशें मनोहर पर्रीकर, जशें श्रीपाद नायक, जशें राजेंद्र आर्लेकर, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, सतीश धोंड हांचें कर्तृत्व आमी केन्नाच नाकारूंक शकना। तशेंच फ्रांसीस डिसोजा हाणें पार्टी खातीर
2005 पासून त्या सत्तेर येवपा खातीर विविध लोकांक एकठांय हाडून तांकां पार्टीन भितर सामावून घेवपाक एक मायनॉरिटीचो लिडर जावन ताणें दुसऱ्यांक आपल्या भितर सामावून घेवपाक प्रयत्न केलो तो खरें म्हटल्यार अचिवमेंट आसा आमचे खातीर आनी त्या बळग्याचेर आमी आयज इतली उंचाय गाठूंक शकल्या. असो एक कावन्सिलरा पासून जाणें आपले फ्रॉम स्क्रॅच टू दीस लेवल येदे व्हडले एम्पायर येदे व्हडले हायटीचेर पाविल्लो एक लिडर आमचे पासून पयस गेला. तो सदांच आमकां यादस्तीक उरतलो आनी तांचे फॅमिलीक तशेंच ताचे सगळे मित्रगणांक आमच्या ह्या ताचे दुखान आमी मित्रगणां बरोबर ताच्या दुखान आमी सहभागी आसात. भारतीय जनता पार्टी विष्णू सुर्या वाघ आनी एडवोकेट फ्रांसीस डिसोजा हांच्या निधनाचेर शोक व्यक्त करता. आमी सगळे तांच्या कुटुंबिया बरोबर आसा. दिठाय दिवपाक तांकां देवान घटसाण दिवची आनी त्याच बरोबर हांच्या लोकांच्या आत्म्याक देवान शांती दिवची. Really, I'm saddened. In fact, he was my colleague. He's a very nice man, straightforward. I think Goa lost one tall leader in Mr. Francis D'Souza. I wish his family I wish his family the condolences, and I hope God gives them the strength during this difficult time. पार्टी सोडलो आमकां जालो. पार्टी म्हणटा तयार दुसरे केन्ना लिडर तयार जातले केन्ना पूण आमकां लॉस जालो. एक बरो आमकां गायड आनी आमचो लिडर आनी आमकां मार्गदर्शक तुमचो एक बरो लिडर, सादो लिडर, सदांच सगळ्यांक वांगडा घेवन वचपी लिडर आनी BJPन फर्स्ट मायनॉरिटी लिडर. म्हाका दिसता खूब दूख भोगता आनी दूख भोगता की सफर भरपूर जालो आनी एक बरो जाता आज एक आमकां एक अकस्मात जो न्यूज मेळ्ळो तो म्हाका दिसता आमकां एक बरो मनीस आमचे मदीं ना आनी म्हाका अजुनूय उगडास आसा जेन्ना BJPचे खातीर जेन्ना टिकेट स्वता खातीर जेन्ना फर्स्ट टायम हांवें डिसायड केलें तेजे कडेन येवन मेळोन ताजो आशिर्वाद घेवन तेन्ना डिसिजन घेतलें की हांव BJPन रावतलो असो. आनी म्हाका दिसता एक आदर्श असो ताणें काम केल्लें आसा आनी देवा कडेन मागता की ताका तेज्या आत्म्याक शांती दिवन तेजे फॅमिलीक ताका उजवणी दिवची. So the Goa Pradesh is confirmed. Yes, yes. Breaking news. In the morning, but not confirmed. So Goa Pradesh Congress Committee extends felt condolences. कारण एक आम्ही स्टार्ट करता आसतनाच हें करता आनी खूब दुःखदायक घटना. कारण फ्रांसीस डिसोजा जो कावन्सिलर तो डेप्युटी CM जावपाक पावलो आनी जेन्ना काँग्रेस सोडली तेन्ना ज्या पार्टीन तो गेलो त्या पार्टी बरोबर बऱ्या वायट टायमा भितर तो रावलो. कितें मेळ्ळां कितें मेळना तें पळयलें ना पूण निमाणे सुद्दां त्या पार्टी बरोबर रावलो. सो आमी ह्या वेळार तांकां कंडोलेन्सीस दितात. Video journalist Abhijit Jadhav from Panjim for HCN. Video journalist Prakash Kadikar from Mapsa for HCN.